हल्लो भावानो आनी तेंच्या भयणीनो, आज सगळ्याचो दीस बरो गेला म्हूण अशी आस बाळगिता आनी आयचो म्हाजो व्लॉग स्टार्ट करता। म्हाजी बायक धुयल्यार बरेच दीस जाल्ले म्हूण आयज हांवें म्हणलें सकाळीं उठून पयलीं बायक धुवया। बरो क्लिनीक प्लस शॅम्पू घेतलो बिकॉज तुमकां सगळ्याक खबर आहा क्लिनीक प्लस शॅम्पू हो केन्नाय केंसाक घालपा नासलो, फक्त गाडीच धुवपा आसलो। म्हूण हांवें बरीच गाडी धुयली। मागीर हांव माल्यागेर गेलो। आयज मातशें ग्रुमींग करया म्हणलें। दीस इज मी बिफोर ग्रुमींग। माल्यागेर 2 नंबर ऑलरेडी आसलेले म्हणून म्हाका बसले कडेन हो जोरधान म्हूण न्यू ब्रँड दिसलो, तो तुमकां सगळ्या शेअर केलो। मागीर थंय विनोद आयलो म्हाका सोदपाक, विजेंद्र बी आयलो म्हाका सोदपाक। मागीर मागे नंबर आयलो, विजयान आपलो प्रोसेस स्टार्ट केलो आनी म्हाका सामको हिरो केलो असो म्हाजे वाटेन तरी म्हाका दिसता। आयज आमचो डे आवट आसलो, थंय वतना ही मातशी मॅच पळयली। मागीर होलसेलाक गेलो आनी सोऱ्या बाटली घेतल्यो। मागीर हांव स्टॉक घेवन स्पॉटार पावलो। पळयत जाल्यार विनोद, पोटू नरकासूर, क्लॅस्टन आनी विजयन सगळें रेडी आसलें। हें फ्राय करपा नुस्तें आनी कडेक घालपा नुस्तें आमी काडून दवरलें सायडीन आनी शीत आदन दवरलें गॅसीचेर। आनी मागीर क्लॅस्टन बाब 100 पायपर घेवन आपणें जादू दाखोवपा लागलो, सुनामी। बरो ASMR आसल्यार तुमकां बरो कान्या आवाज दाखयता आसलो कसो कट जाता तो। आनी मागीर पोटू बुदवंत सामको बियर फोटो दाखयता आसलो। मागीर निरज आनी धर्मेश आयले आपलें सामान घेवन। विनोदान मागीर गूर आनी कोकरा दोनी मिक्स सामकी भाजपाक घातली चरचरीत। 2 मिनटान गूर आनी कोकर तयार आनी वीथ सालाद। जेवपा बसलो तो व्हिडिओ काडपा यादच ना। लास्ट थंयच्यान भायर सरतना सगळें चिकोल जालो तो सगळें एकठांय करून दवरिलो आनी एक एकटो एक एक आयटम घेवन गाडये कडेन गेलो। आमी घरा कडेन येवपा भायर सरले। वाटेर निमेश आपली लायट नासल्या गाडी घेवन मेळ्ळो म्हाका। ताका हांवें जुपिटरा लायट घालून घरा पावयलो आनी आयचो व्लॉग हांगाच काबार केलो।